मोगाच्या भावा भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयच्या पयल्या वाचपांत अन्ना म्हणल्या स्त्रिये विशयांत आमी आयकलें. तिका भुरगीं नासलीं जाल्यार ती निराशे जायनासतना देवळाक ती वेतली, मागणें करतली. दुखां गळोवन तिणें देवा लागीं मागलें आनी देवान तिची दया केली आनी तिका एक चरको भुरगो फावो केलो. आनी अन्ना आतां संतोश पावता आनी आपल्या पुताक देवाळ्याच्या सेवेक आनी देवाचे सेवेक ती समर्पिता. तर ह्या गणितात आमी जायते लिसां आमी शिकूंक जाय. वय जायते फावटी आमच्या जिवितांत उणेंपण आसता, आमच्या कुटुंबांत उणेंपण आसता. तादळ आमी निराश जाता, दुर्सता, देवान म्हाका हें दिवना तें दिवना म्हूण आमी देवाचेर रागार जाता. तशें करच्या बदलाक अन्ना बरी आमी देवाळाक गेल्यार, देवा लागीं मागल्यार, दुखां गळोवन आमी विनंती केल्यार ती आमची मागणी आयकता आनी मागलें आमकां फावो करता. वय देवान आमी मागलें दिल्ल्या वेळार देवाचे उपकार वाडूंक आमी विसरूंक नजो. जायते फावटी ती आमची मागणी आयकता आनी आमी आसलें आमकां दिता आनी मागलें दिता आनी आमी देवाचे उपकार वाडूंक आमी विसरता. तशेंच देवान आमकां कितें विशेश देणी दिल्ल्या वेळार आमी देवा विशेश रितीन आमी अर्गां दिवंक जाय. तशें आवय बापायनी तांच्या कुटुंबांत आसलीं भुरगीं आपणाची न्हय, बगर तीं देवाची भुरगीं म्हणून वळखून घेवंक जाय. ल्हानपणी तावन भुरग्यां देवासपणांत वाडोवंक जाय. आनी जर तर तांकां देवापणें फावो जाता, आवय बापायन कुशेन देवाच्या सेवेक आपल्या भुरग्यांक समर्पण दिवंक तयार आसूंक जाय. असले संदेश हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें, मरी देवाचे आपणे स्विकार करता, सोडंदाराचे आवय जावचें. त्याच घडये तिची मावशी भयण एलिझाबेथ उतर गर्भेस्त आसा म्हणून तिका कळीत करता. आनी त्या वेळा मरी धांवन धांवन येता एलिझाबेथीच्या घरा. तेवळे एलिझाबेथ संतोशान बरोवन सांगता, स्त्रिया भितर तूं सदैव म्हज्या सुम्याच्या मातेन म्हज्या बेटे येवचें बाग हें खंयच्यान म्हाका फावो जालें. आनी हें आयकून घेवन मरी गर्वान बरना, आपूण सोडंदाराची आवय जाला, सगळे लोक येवन म्हाका नमस्कार करून दी म्हणून राखून रावना. बगर आपणात कितें पुरा घडलां हें सरेस्परा देवान केलां म्हणून वळखून घेता आनी देवा विशेश रितीन ती अर्गां दिता. आनी तशेंच मरी आमकां सांगून आसा, देव खालत्या वयर उबारता आनी गर्व्यांक देव साकला घालता. वय मरी माय देवपुताची आवय जाल्यार ती एलिझाबेथीच्या घरा वेता आनी तिची सेवा करता. आनी अशें मरी आमकां वर्ते खालतेपणाची आनी दिनवासणेची आमकां देख दिवन आसा. तर दी आमच्या जिवितांत वर्ती घडितां करता, महत्कार्यां करता, तेवळ आमी मरये बरी देवाक आमी अर्गां दिवंक जाय. आनी आमी खालते जावन सगळें देवानच म्हाका दिलां आनी देवानच म्हज्या जिवितांत केलां म्हणून आमी मानून घेवंक जाय. तशेंच मरयेचें हें गीत आमकां मागण्यांक एक मादरी जावन आसा. त्या देखून मरये बरी आमी सदांच खालते रावूंक जाय. आमच्या जिवितांत कितें पुरा आसा आनी दिला तें देवानच दिलां म्हणून वळखून घेवन सदांच आमी दिनवासणेचे व्यक्ती आमी जावंक जाय. मरये बरी असले संदेश हें वांजेलाचें घडीत आज आमकां दिवन आसा.